हो सारको रोंग जाला. धर्मेंद्र प्रधान पळय आहा हो, हेणें रिजायन दिवपाची गरज आसा. होम मिनिस्टर आनी आमचो PM हेंच्यांनी पसून कांयच एक्शन घेवंक ना तेजेर. इतलो इम्पॉर्टंट मॅटर आमचे आख्खे इंडियेक, whether it is Bihar, whether it is Goa, whether it is Karnataka, West Bengal, everywhere there are protest going and still the government is not taking this seriously. आयज आमचो फ्युचर, आख्खो फ्युचर इंडियेचो, आमचे डॉक्टर्स, ते हो पेपर लीक जातकूच TET paper leak जाला, तेजेर पासून कांय जावंक ना. हांव नको सरकार कितें करूंक सोदता, सगलो डिस्ट्रॉय करता फ्युचर आमचो, येत भुरग्यांचेर आहा. हे प्लीज आमी सरकारा कडेन रिक्वेस्ट करता, हे पिड्यार करचें न्ही. अहें केलें जाल्यार आमी व्हडलें आंदोलन करतले आख्खे गोंयभर, की तुमकां एवरीडे त्रास करूंक पडटले. आनी तुमी हेंचे मुखार आनी चिंतनाका, जेनजी जे पळय आहा पळय ते तुमच्या बरोबर आसतले म्हणून. हे तुमी केलां पळय ते सारकें रोंग केलां. Thank you. It's a moment हे म्हणजे basically it's not restricted only to Santacruz. हांगाच्यान आमी सुरवात केल्या, it is at a very short notice. आमचे भुरगे हांगा आयले. आयज जी सुरवात जाल्या हे कॉन्स्टिट्युएन्सी वायज जातले काँग्रेस पक्षा तर्फे आनी गोंयचे जे बाकीचे व्हॉलंटरी ऑर्गनायझेशन आमी, it is not just a political thing, it is also with the students, it is also with the student organisation, it is also with the student wing of different different groups. हांकांय आमी मागता की तांणी हाजेर आवाज करचो. काल जो प्रोटेस्ट पणजे जाल्लो स्टुडंट्सांनी केल्लो तोय चेपोवपाचो काल प्रयत्न जालो. आमी पळयलें कशे तरेन आझाद मैदानाक कॉर्डन ऑफ करून स्टुडंट्सांक भितर येवपाक दिलें ना टू स्कटल the protest. इतले आसूनय ते हजारभर भुरगे एकठांय जाले आनी जे भायर येवन तांकां बेश्टावन परते धाडले. आमी मागता की हाजे फुडें तुमी फुडें सरा, आमी तुमच्या बरोबर आसतले. ज्या ज्या वेळार तुमी उलो मारतले तेन्ना आमी बांदील आसा तुमच्या बरोबर रावपाक, कारण this has to end somewhere. This is the beginning, this is the beginning of student movement. We are going to decide the future of India and future of Goa. पंचायती वाज करतले आमी जो केला तो एसेंब्ली वायज केला. आमी मेरशेच्यान सुरवात केल्या, तो कालापुरा हांगा थंय भुरग्यांक. आतां this will be sensitisation, you will be personally also going to the people. This is just to announce that this is a protest to which we have started with these 3 demands. तो डिमांड्स कितें आसा ते आमी तुमकां सांगले, डेटाय तुमचे कडेन आमी शेअर करता.